कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे. आमी सद्या आसात हे एस जी पी डी एच्या होलसेल फीश मार्केटाक आनीक एस जी पी डी एचें फीश मार्केट आसा, हाजें नवीन बांदकाम जाल्लें आसा आनीक हें ओपनींग सुद्दां जालें ना. तरी आसतना हांगची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार एकदम बिकट आसा. हांगा ही जी रॅम्प आसा, ह्या रॅम्पा सायडीक एक गटार आशिल्लें, जें उदक फिशाचें जें नुस्त्याचें उदक आसा तें वचपाक लागून बांदिल्लें. आनी आतां पळयलें जाल्यार हांगा नुस्तीं विकपाक लागल्यात अशें दिसून येता. हांगा नुस्तीं सकाळ फुडें नुस्तीं येता, जे नुस्त्याक गाडी लागतात. ह्या रॅम्पार सकयल जो रॅम्प आसा ताचेर गाडी लागतात. आनी हांगची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार इतली बिकट आसा की हे जो गटर आसा तो कंप्लीट प्लास्टिकान भरिल्लो आसा. तातूंत भितर प्लास्टिकाच्यो पोतयो, ग्लास, कपां अशे वेगवेगळे बाटल्यो हे भरला आनी हो तुडून भरला. जेन्ना मार्केट स्टार्ट जातलें तेन्ना म्हाका दिसता हो रॅम्पूच सकयल आसा तो गटार जावन पडटलो अशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा. सद्याक हे बेगींतले बेगीन निवळ करपाची गरज आसा. दुसरें म्हणजे हे सायडीक जर आमी पळयलें तर नुस्त्याचें उदक साठून सगळो घाण जाल्लें आसा आनी ताका एक कितें तरी रिपेर करपाचें आसा. हाजे पयलीं हांगचे कांय लोक कोर्टाक गेल्ले, हायकोर्टाक गेल्ले, कारण हे मार्केटाची घाण तांच्यांनी घेवपाक जायना, सोंसपाक जायना. त्या प्रमाणे कोर्टान निर्देश दिल्लो की एस जी पी डी एक जो पर्यंत तुमचें मार्केट कंप्लीट जायना तो पर्यंत 10 म्हणल्यार तुमी हांगा नुस्त्याची हें करात. त्या भायर थर्माकोल हांगचें काडात. पूण पळोवपाक गेलें जाल्यार रस्त्यार अजून घाण आसा, भितर मार्केटाकय घाण आसा आनी हें नवीन मार्केट सुरू जावचे पयलींच हांगा घाण जावपाक स्टार्ट जाल्ली आसा. म्हणून ते खातीर म्हणटा